तुमचो बाप दोळ्या तशेंच तुमी दोळ्या जायात. मोगळा भावणानो, आयज आमी नेहेमियाच्या 8व्या आविसराचें शिकप करूया. इश्टानो, आमी फाटल्या कार्यावळीन पळयलें की नेहेमियान शाराची राखण करच्या पासत व्हड तयारी केल्ली आसली आनी त्या उपरांत ताणें पवित्र पुस्तक वाचूंक वाचच्या पासत व्हड सभा घेवची थारायली आनी त्या सभे वरवीं उठावणी येवची आसली. तर आतां पळोवया नेहेमियाच्या 8व्या आविसराच्या पयल्या वळी. मोगळा बावळानो, मोजेसाचे सुमोर्तीचें पुस्तक हाडचें अशें एजराक सांगलेलें आसलें आनी आतां पवित्र पुस्तकाचें वाचप जावचें आसलें. सुमोर्तीचें पुस्तक आयकूंक लोक एकठांय जाल्ले आसले. नेहेमियान तांची काळजी घेतलेली आसली. जें कितें वाचतालें तें सगळ्यांक सारकें आयकूंक येवचें म्हूण ताणें अशे तरेन वेवस्था केल्लीच आसली. नेहेमियाचें पुस्तक 8वो आविसर आनी 3री वळ. मोगाळ बावणानो, ह्या सुवातेर तांचें वाचप बरोच वेळ पर्यंत चालूच उरलेलें आसलें हें आमकां दिसून येता. आयज असली सभा आमकां खंयच पळोवंक मेळना. आयच्या सभांनी 20 मिनटां वयर जर कोणें संदेश दिलो तर तांकां बरोच कंटाळो येता. एजराच्या मुखार एकठांय जाल्ले लोक सकाळीं आयलोले आसले आनी देनपार पर्यंत तांचें वाचप चालूच आसलें आनी ते आपणाचें मन लावून तें देवाचें उतर आयकताले. इश्टानो, हे लोक शांतेन देवाचें उतर आयकत आसले. इतलो वेळ पर्यंत ते देवाचें उतर आयकत रावले कारण तांकां त्या उतराची गोडी लागलेली आसली. तें उतर तांकां बरें लागलें. ते 70 वर्सां गुलामपणांत आसले आनी देवाचें उतर तांणी केदींच आयकूंक नासलें. वो तांचो एक नवो अनुभव असो जावन आसलो. इश्टानो, म्हाका दिसता आयज आमी स्वतंत्र आसात आनी ह्या काळार देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमकां मेळचो आसा. पूण आमी देवाक वेळूच दिनात, देवाचें उतर आयकना, देवाच्या उतरा पासून आमी पयस वेता, तर देवाचो आशिर्वाद आमकां कसो मेळटलो? देवाचो आशिर्वाद आमकां जाय तर आमी सदांच देवाचें उतर आयकूंक जाय, आमी तें पाळूंक जाय, आमी तें वाचूंक जाय, तरच देवाचो आशिर्वाद आमकां मेळूंक शकता. पूण जर कोणेनूय आमकां देवाच्या उतरा पासून पयस व्हरून दवरले तर आमकां कितें दिसतलें? इस्रायल परजा 70 वर्सां गुलामपणांत आसली. त्या वेळार ताणें देवाचें उतर आयकूंक ना. पूण आतां तांची येवजण जाली आनी तांकां देवाच्या उतराची आस जाली. देवाचें उतर तांकां बरें लागलें. त्याच पासत ते देवाचें उतर आयकत रावले. जर आमकांय देवाच्या उतरा पासून कोणेनूय पयस व्हरून दवरले तर आमची गत अशीच जातली. आयज आमकां स्वतंत्र आसा तरी पूण आमी देवाचें उतर आयकनात. देवाच्या उतराची किंमत आमकां आयज कळून येना. जेन्ना आमी एकसुरे पडटले तेन्नाच आमकां देवाच्या उतराची किंमत दिसून येतली. आयज आमी संवसाराच्या गजालींनी लोबदल्ले आसात. संवसाराच्यो गजाली आमचे भितर आयलेल्यो आसात. संवसाराच्या चाली रिती प्रमाणे आमचें जिवीत जाल्लें आसा. संवसारानूच आमी बुडोवन गेल्ले आसात. मोगाळ बाबळानो, त्याच पासत आमकां देवाच्या उतराचें कांयच पळोवन वचूंक ना. आमकां अशें दिसता, चला सिनेमा पळोवया,
आयज कुशालकायेन आमचें जिवीत सारुया. फाल्यांचें आमकां कित्याक चिंतूंक जाय? जो आयचो दीस आसा तो आयचो दीस आमी मौजान सारुया अशें म्हणपी कांय लोक ह्या संवसारांत आसात. पूण अशें म्हणून ते आपणाच्याच आत्म्याचो नाश करून घेतात. खरेंच व्हड दुखाची गजाल. स्वतंत्र आसा पूण देवाचें उतर ते आयकनात. आयज तांकां दिसता आमकां शांती आसा, पूण खरी शांती आजुनूय तांकां मेळूंक ना. आयज जायते फावटी आमकां देवाच्या उतराचो कंटाळो येता. आमकां तें वाचीन अशें दिसना. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की देवाचें उतर आमच्या पासत जेवण जावन आसा. जेरुजलेमांतल्या जुदेव लोकांक गुलामपणांत आसतना ओत्मीक जिविताची भूक कशी आसता हाचो बरोच अनुभव पळोवंक मेळ्ळो आसलो. आनी आतां ते सगळे आपणाची ओत्मीक भूक आनी तान भागोवचे पासत एजराच्या मुखार एकठांय जाल्ले आसात. नेहेमियाचें पुस्तक 8वो आविसोर आनी 4थी आनी 5वी ओळ. एजरा आतां 13 जाणांच्या सांगातान उबो आसा. जेन्ना एजरान सुमोर्तीचें पुस्तक उगडलें तेन्ना सगळे जाण उबे रावले आनी त्या पुस्तकाचे सगळें वाचप पूर्ण जाय मेरेन ते सगळे उबेच आसले. जेन्ना ते सकाळपर्यंत देवाचें उतर वाचताले तेन्ना तांकां बसोंक मोव कोदेलां वो बांकूय नासले. तांणी सगळ्यांहून पयलो मान देवाक दिल्लो आसलो. देवाक आर्गां दीत ते उबेच रावले. नेहेमियाचें पुस्तक 8वो आविसोर आनी 6वी ओळ. त्या वेळार ताणें आपणाची तकली बागोवन सरपोट पडोवन देवाक नोमान केलें आनी एजरानूय देवाक आर्गां भेटयलीं. मोगाळ भावणानो, एजरान जशें पवित्र पुस्तकाचें वाचप त्या सुवातेचेर केलें तशें जर आयज आमच्या सोबांनी केलें तर कितें जातलें? अशें केल्यार जायते जाण प्रस्न विचारतले. तांच्या प्रस्नाक जापाप मेवतलो आनी तांचे भितर उठावणी येवंक पावतली. आनी अशें जर जालें तर सगळ्यांक पवित्र पुस्तकाची शिकवण समजून येतली. आयज आमी सगळ्या पवित्र पुस्तकाचें शिकप अशे तरेन करूंक जाय आनी त्याच वेळार आमकां ताचो फायदो जावंक पावतलो. पवित्र पुस्तकाचें वाचप करप आनी ताचेर उलयत रावप हें एकदम फायद्याचें अशें जावन आसा. पवित्र पुस्तक नकळो आसतना कोणेन ताचेर कांयच उलोवचें न्हय आनी आपणाक जाय तसो ताका अर्तूय लावचो न्हय. देवाचें उतर आमच्या मनांत जर आमी गळयत रावले तर आमच्या जिवितांत उठावणी येवंक पावतली. मोगाळ भावणानो, ह्या नेहेमियाच्या 8व्या आविसराच्या 8वे ओळीन आमकां आनीक एक गजाल शिकूंक मेळटा. देवाचें उतर शिकयणाऱ्यांच्यो वेगवेगळ्यो पद्दती आसात. तांच्या पद्दती प्रमाणे ते देवाचें उतर शिकयतात. पूण तांच्यो पद्दती म्हाका बऱ्यो लागनात. तर आमची एक अशी पद्दत आसूंक जाय की पवित्र पुस्तकांतली थोडी उतरां आमी वाचूंक जाय आनी त्या उतरांचो देवाच्या आदारान पवित्र आत्म्याची जाणवायेन आमी ताचो अर्थ सांगून ती उतरां सोंपी करून सांगूंक जाय. आमी आतांच पळयलां की तांणी पवित्र पुस्तक घेतलें आनी वाचलें आनी ताचो अर्थ तांणी तांच्या मोतींत हाडून दिलो. आनी जर आमी तशें केलें तर आमच्या मदें उठावणी येवंक पावतली आनी देवाचें व्हड काम जावंक पावतलें. मोगाळ भावणानो,
सोबेत जेन्ना आमी एकठांय जातात तेन्ना देवाचें उतर कशें वाचूंक जाय हें आमकां समजून येवंक जाय. देवाच्या उतराचें महत्व आमकां समजूंक जाय. कांय लोक सोबेत इतले सवकास देवाचें उतर वाचतात की फाटल्यान जे कोण बसतात तांकां तें आयकूंक पासून येना. अशें जावचें न्हय. देवाचें उतर व्हडान वाचूंक जाय. सगळ्यांच्या कानाचेर तें पडूंक जाय आनी सगळ्यांनी देवाची स्तुती करूंक जाय. ताणें देवाचें उतर व्हडान वाचपाक सुरवात केली. तें उतर सगळ्यांक समजून आयलें. एजरा आनी ताच्या सांगातान आसलेल्या लोकांक देवाचें उतर कशें वाचचें हाजें ट्रेनिंग दिवंक नासलें, पूण ते आपूण जावन देवाचें उतर कशें वाचूंक जाय हें तांकां समजून आयलेलें आसलें. तांच्यांनी भावार्थान विस्वासान देवाचें उतर व्हडान वाचलें. इश्टानो, त्याच पासत आयज आमी देवाचें उतर सारकें आनी व्हडान वाचूंक जाय. जर देवाचें उतर लोकांक सारकें समजून आयलें ना तर त्या उतराचो तांकां कांयच फायदो जावचो ना. देवाचें उतर आमकां समजुचें हीच देवाची खोशी जावन आसा, देवाची येवजण जावन आसा. इश्टानो, देवाचें उतर सोर पदवेदार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेलें उतर जावन आसा. तातूंत व्हड बळ जावन आसा. तें सदांकाळ तशेंच तोखता. तें जिवंत देवाचें जिवंत उतर जावन आसा. तें आमच्या आडांक बळ दिता. आमचें काळीज देवाच्या उतरान ताजें जावंक पावता. तर त्या उतराक आमी व्हड मान दिवंक जाय. नेहेमियाचें पुस्तक 8वो आविसूर आनी 9वी ओळ. मोगाळ बावळांनो, एजरान देवाचें उतर वाचच्या पयलीं कोणेनूच त्या सुवातेर देवाचें उतर पयलीं आयकूंक नासलें. जेन्ना ताणें देवाचें उतर सारकें वाचूंक सुरवात केली तेन्ना तांकां आपणाचीं पातकां दिसूंक लागलीं आनी तांकां रडूंक आयलें. तांचीं काळजां दुखी जालीं. एकतर तांकां तांचीं पातकां दिसून आयलीं आनी दुसरें म्हणजे तांकां देवाचो मोग दिसूंक लागलो आनी खुशाल जावन ते रडूंक लागले. नेहेमियाचें पुस्तक 8वो आविसूर आनी 10वी ओळ. इश्टानो, अशें दिसता की ह्या लोकांक देवाच्या मोगाचो नव्यान सोद लागलेलो आसलो. सोर पदवेदार देव आपणाच्या असल्या पातकी मनशाचो इतलो मोग करता हें तांकां पयलेच फावट समजून आयलेलें आसलें. इश्टानो, तांच्या आनंदाची हांव कल्पना करूंक शकना. तांचें गुलामपणांत बरेच हाल जाल्ले आसले. जेवण खाणूय तांकां मेळनासलें आनी असल्या परिस्थितींत तांकां आतां देवाचें उतर मेवलेलें आसलें. आतां तांकां स्वतंत्रताय मेळिल्ली आसली. आतां ते गुलाम नासले, तर आतां देवाच्या भुरग्यां भशेन ते एक जाल्ले आसले. खरेंच मोगाळ बावळांनो, जेन्ना मनीस भुकेल्लो आसता तेन्नाच ताका जेवणाची गरज लागता. ह्या परजेन पयलीं केन्नाच देवाचें उतर आयकूंक ना, कारण 70 वर्सां ते गुलामपणांत आसले आनी तांच्याकून जे कोण व्हड आसले ते मरून गेले आनी ही नवी पिळगी जावन आसली. आतां पयलेच फावट ते देवाचें उतर आयकतात आनी तांचीं काळजां आनंदान खुशाल आसात. इश्टानो, आयज देवान जी खुशालकाय, आनंद, शांती तुमकां दिल्ली आसा तातूंत तुमी खुशाल आसात काय तुमी आजुनूय दुकान आसात? पूण इस्रायल परजा आतां खुशाल आसली. तांकां देवाच्या उतराची गोडसाण समजून आयलेली आसली. केदींच तांणी हेज्या पयलीं देवाचें उतर आयकूंक ना तें आतां तांकां आयकूंक मेवलेलें आसलें. देवाचें उतर आयज तुमी दुसऱ्याक सांगूंक जाय. देवान तुमकां दिल्लें देणें तुमी दुसऱ्याक फुकट दिवंक जाय.
मोगाळ भावबंडांनो, आमी देवाचें उतर आयकतात. देवान आमकां तें फुकट दिलां. जशें आयज तूं तुज्या घरांत रावून देवाचें उतर फुकट आयकता, तशेंच आमी तें दुसऱ्याकूय दिवंक जाय. देव तुजो आनी म्हजो मोग करता हें कळून येता देवाच्या उतरा उदेशींच. मोगाळ भावबंडांनो, आयज जायतो लोक ह्या संवसारांत आसात. जायतीं जाणां देवाचें उतर आयकनासतनाच मरून वेतात. तांचो शेवट कितें? खंय वेतात तीं? तांचें कितें जातलें? आयज हो प्रस्न आमच्या मुखार आसा. जर तांकां तूं आयज देवाचें उतर सांगना, तांकां तूं आयकूंक दिना, जाल्यार कितें जातलें? देवान ही जबाबदारी तुका दिल्ली आसा. देवाचें उतर देवान तुका दिलां, तशेंच तुवें दुसऱ्याक सांगूंक जाय. देवाचेर आमचो पूर्ण बावर दवरूंक जाय. देवाचें काम आमी वाडोवचे पासत मुखार वचूंक जाय. लुकाच्या 6व्या आविसुरांत 36 आनी 38 वळीन कितें बरयलां तें आतां आमी पळोवया. तुमचो बाप दोळ्या तशें तुमी दोळ्या जायात. दियात आनी तुमकां दितले. बरें माप दामून चेपून आलोवन सुयेन भरून वोत्ता तसलें तुमचे ओंटयेंत घालतले. तर तुमी जोगशात त्याच मापांत तुमकां परत जोखून दितले. इश्टानो, देव बाप कोणाचें तोंड पळोवन निर्णय घेयना. तो आमची सगळ्यांची काळजां जाणा आसलेलो देव जावन आसा. आमी कितें चिंत्तात, कशें चिंत्तात आनी देवाच्या वावरा पासत आमी कितें दितात हें सगळें देव जाणा आसलेलो जावन आसा. मोगाळ भावबंडांनो, जशें तुमी दिवशात तशेंच तुमकां मेळटलें. ह्या सुवातेर खरोच आनंद इस्रायल पोरजेच्या मुखार आसलो, कारण तांकां आतां देवाचें उतर आयकूंक मेळलेलें आसलें. फिलिपकारांक चीट 4 आविसर आनी 13 वळीन कितें बरयलां तें आतां आमी पळोवया. म्हाका बळ दिता ताच्या सांगातान हांव सगळें करूंक शकता. आयज दोनया जेजू क्रिस्ताच्या आदारान आमी सगळें करूंक शकतात. जोवाची पयली चीट 1 आविसर आनी 4 वळीन अशें बरयल्लें आसा. तुमी संतोश भरीत जावचे पसत आनी तुमचो संतोश पूर्ण जावचे पसत हें आमी तुमकां बरयता. इश्टानो, तुमचें अंतस्करण आनंदान आनी खुशालकायेन बरोवन वयचें अशी देवाची खोशी जावन आसा. पवित्र पुस्तकाचें शिकप करता आसतना तुमकां भरपूर खुशालकाय आनी आनंद फावो जावचो हेंच देवाचें देणें तुमकां आयज देव फाव करता. म्हणजेच देव तुमकां आपणाच्या आशिर्वादान भरता, आपली खुशालकाय दिता, आपलो आनंद दिता. कित्याक देवाचें उतर तुमी सारकें शिकचें आनी तें तुमी दुसऱ्याक सारकें शिकोवचें हीच देवाची येवजण जावन आसा. जर तुमकां वाचता आसतना खुशालकाय मेळना तर देवाचो आजुनूय तुमी मोग चाकूंक ना असोच ताजो अर्थ जावंक पावता. देवाचें उतर वाचता आसतना आमची काळजां खुशाल जावंक जाय. देवाचें उतर आयकता आसतना आमची चिंतनां आमी पयस दवरूंक जाय. तेन्नाच देव आमकां आपणाच्या आशिर्वादान भरूंक शकता. इश्टानो, म्हाका दिसता ह्या पवित्र पुस्तकाच्या शिकपा वरवीं तुमकां आनंद फावो जाता. काल आमी कांय तुमच्यो चिटी वाचल्यो. तातूंतली एक चीट निराशी जाल्ल्या भावाची जावन आसली. तो देवाचो वावर करणारो जावन आसलो. पूण आतां ताका देवाच्या उतरा वरवीं खुशालकाय फावो जाता अशेंच तो आमकां बरयता. जेन्ना तुमी निराशी जातात तेन्नाच देवाचें उतर तुमकां खुशाल करता. दुसरी चीट जेन्ना हांवें वाचली ती एके ओस्तुरीची जावन आसली. तिका जायतें दूख आनी त्रास आसले आनी ती आपणाचो जीव काबार करूंक पळयताली. म्हणजे ती जीव दिवंक वेताली. पूण त्याच दिसा तिणें रेडवो लायलो, देवाचें उतर आयकलें आनी तिचें मन बदलून गेलें. आयज ती देवाचेर बावर दवरता.
हें फकत कित्या वरवीं घडोवन आयलें? हें फकत देवाच्या उतरा वरवीं घडोवन आयलें. मोगा बाबळनो, आयज तुमी म्हाका चिटी बरयतात त्याच पासत हांव खुशाल जाता, कित्याक देवाचें उतर तुमकां फायद्याक पडटा हेंच तुमी म्हाका दाखोळ करून दितात त्या पासत हांवूय चड आनी चड देवाचे उपकार आडयतां. जायतीं जाणां देवाचें उतर आयकतात, पूण तांकां तें कशें लागलें हें केदींच तीं बरोवन म्हाका कळयनात. खरेंच ही एक दुखाची गजाल. आयज जर तुवें म्हाका चीड बरयली, हांव तुज्या पासत मागणें करूंक पावलों आनी हांव तुज्या पासत कितें तरी करूंक शकतलों आनी शकलों असो म्हजोय आनंद वाडूं येता. पूण तूं तुज्या पासत मागूंक म्हाका सुयेगूच दिना, तर हांव तुज्या पासत कितें म्हूण मागणें करतलों आनी कशें मागणें करतलों? नेहम्याचें पुस्तक 8 आविसूर आनी 13 ओळ. इश्टानो, पयल्या दिसा जुदेवांनी देवाचें उतर आयकलें आनी ते खुशाल जाले, आनी दुसऱ्या दिसा ते परत देवाचें उतर आयकूंक एजरा कडेन आयले. तांच्या मनांत देवाचो मोग उत्पन्न जालो. नेहम्याचें पुस्तक 8 आविसूर 14 ते 16 ओळींनी आतां आमी पळोवया. ह्या सुवातेर मोंडोपाचे परबेचो दीस आमकां पळोवंक मेळटा. जेन्ना इस्रायल लोक इजिप्तांतल्यान भायर सरून आयले आनी बासायलेल्या देशांत वचूंक लागले, वो बासायलेलो देश म्हणजेच कनान देश जावन आसलो, आनी देवान तांच्या जिवितांत जायत्यो व्हड गजाली त्या काळार केल्ल्यो आसल्यो. तांच्यो सगळ्यो गरजो देवान भागयल्ल्यो आसल्यो. पवित्र पुस्तक सांगता, चलोन चलोन तांचे पांय सुजले ना. दीस आनी रात देव तांकां वाट दाखयतालो. तांच्या जेवणाची काळजी देवबाब घेतालो, आनी त्याच पासत ही मोंडोपाची परब तांणी मनयल्ली आसली. जें कितें देवान तांच्या सांगाता केलें ताजो उगडास म्हूण हें ते करताले. इश्टानो, आयज देवान तुमचेर कितले उपकार केल्यात हें पळयात. देव कितलो विस्वासी आसा हें पळयात. देवाचो मोग तुमच्या जिवितांत केदींच उणो जावचो ना. पूण आयज तुमी देवाक जितलो मान दिवंक जाय तितलो मान दिनात. अशें जर जालें तर देव आमकां कसो आशिर्वाद दिवंक शकता? तर मोगा बाबळांनो, आमी देवाचो सदांच आशिर्वाद घेवया, ताजें उतर आयकुया, वाचुया आनी तें पाळुया. तर मोगा इश्टानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.